NDZ करता म्हणून कोणाक पिशान काडपाक सोदता. Goa Day Today, your go-to for news across. विरेश बाब बोरकार जेणे 39A खातीर हंगर स्ट्रायक केलो आणि मान्य करून घेतले आपली मागणी. पयलू म्हटल्यार सगळ्यांक पयलू म्हटल्यार आमच्या इनाफी स्टाफाक देव बरें करून म्हणटा की हो जो प्रोटेस्ट आसा तो तेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी 39Aचे आतां एवरी टायम आमी प्रोटेस्ट करता आनी गांवांनी लोक पळयता आसतले 39Aचो आक्रोश जो आसा तो वाडत चल्लेलो आसा. आमी पळयलां की ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलेली आसा आनी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेवन लोकांनी ओपोज केल्ले आसा की 39A हो जो हाडलेले आसा ते स्क्रॅप करचे म्हणून. जेन्ना विधानसभेत हो विश्वजीत राणे तो DCP मिनिस्टर आसा, ज्या DCP मिनिस्टरान हो जो 39A आनी अलॉंग वीथ तेंचे कॅबिनेट अलॉंग वीथ तेंचे आमदार ह्या BJP आनी BJP सपोर्टेड आमदार ज्यांच्यानी फूल फ्लॅज ह्या 39A सपोर्ट करून एक अमेंडमेंट पास केले, हे सेक्शन पास केले. त्याच टायमार आमी विरोध केल्लो आनी सांगलेले की हे जे 39A आसा हे गोंयचो सर्वनाश करतले. तो म्हाका म्हणपाक लागलो तुका एकट्याकूच कित्याक पडला, तुका एकट्याकूच हे कित्याक पडला, बाकीच्या सगळ्यांक जाय म्हणून लागलो. त्या टायमार ताका एकूच उतर सांगलें, तूं गोंय फुडें बरें करपाक न्हू, तूं गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. आयज नाटकां हो विश्वजीत राणे करता, NDZ करता म्हणून कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज शेतां तांकां कायदे आसा, आयज शेतां तूं NDZ करता म्हणून दाखयता पूण कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज हो जो विश्वजीत राणे आसा हो फोटिंगपणाचो एक स्तंभ जाल्लो आसा. जो स्तंभ आयज हे BJP सरकार घेवन नाचता आनी ह्या सरकाराक आयज घरा बसोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. आमी अशेंच प्रोटेस्ट करीत रावतले काय ह्या सरकाराक स्क्रॅप करतले. ह्या 39A न्हू हो BJP सरकार स्क्रॅप जावपाची गरज आसा. जेन्ना पर्यंत हो BJP सरकार स्क्रॅप जायना 16B 17 to 39A अशे प्रयास हाडीत रावतले आनी गोंय काबार करतले. आयज गोंयाक गरज आसा ती एक कायदो जो गोंयचे जमनी राखतलो, तेका लँड प्रोटेक्शन दितलो. आयज लाखांनी स्क्वेअर मिटर लँड यूज चेंज जाल्लो आसा. गोंय काबार जाता, दोळ्या मुखार दिसता, रडपाक येता. त्या दिसा जाणटी बायल कारापूरची एक बायल रडपाक लागली, बायलां रडपाक लागली. 100 दिसाचो प्रोटेस्ट आनी ह्या टायमार आयज आमी गोंयकार एकजूट जायना. आयज सगळे भेदभाव सोडून एकजूट जायना हे गोंय राखपाक, नाल्यार गोंय उरपाचें ना. गोंय काबार जातले आनी गोंयकारूय काबार जातले. हांव मागता सगळ्यां कडेन हात जोडून, चड टायम काडना, हात जोडून मागता की एकूच आमी हांगांतल्यान वयता एकूच थरोया. हे जे DCP डिपार्टमेंट आसा आयज ह्या DCP डिपार्टमेंटाक आमी पोसता, आमी आमच्या टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर हे डिपार्टमेंट चलता आनी हे सदांच हांगा घेटी घालून रावता. ह्या डिपार्टमेंटान आमी चपलां झरेली. ह्या DCP डिपार्टमेंटान ह्या डिपार्टमेंटांच्यान आमकां झोडून भायर काडले, मात आमी फाटीं सरपाचे ना. ह्या विश्वजीत राणे आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक सांगता की जेन्ना पर्यंत गोंयकारांक न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी झुजतले, आमी झगडटले. आनी हांव तरणाट्यां कडेन उलो मारता, हांव प्रत्येक तरणाटो जो तरणाटो गोंया खातीर आयज काळजान कितें तरी आसा, थोडे जाण भियेत आसतले, मात भिवो नाका. फुडलो सरकार हो आमचो आसतलो, गोंयकार